तुमकां कितें सांगता एक हंबल रिक्वेस्ट की आमी इतले तेंप रावले, आमी येता पण साधारण एक दीस रावूंक शकता, कित्याक आमकां नाल्यार कितें खबर आसा, तुमी तुमचे कार्य तुमी करता नो इश्यूज, आमकां आमचे कार्य करून कितें बाबा ते आमी जायना, आमी धरणे आमी कितें धरूंक सोदता ते धरता धरून तांकां धरणे आनी कितें करता कित्याक आमी लॉ एंड ऑर्डरचो इश्यूज जावंक करूंक सोदना, फाल्यां कितें जातलें आमी ते भायर रावन गाडी ब्लॉक जाल्यार आमी ब्लॉक केलो म्हणटा सो तो इश्यू जावन आमी कशें तरी तुमकां रिक्वेस्ट करता की आमचे कडल्यान कॉपरेशन आमी सर बेगीन बेगीन अरेस्ट करा, आमी असले इश्यूज करना पण डिले जर जालो असो आमकां सर कितें दिसता की तुमकांय पडलें ना पहिले आतां तुम्ही डेली फॉलोअप करता अशें ना की पडलें ना, बाकीचे इन्व्हेस्टिगेशन आतां आमचें चालू आसा, अशें ना की इन्व्हेस्टिगेशन स्टॉप केला आनी आमचो आयवय खंय भोंवपाक गेला तेंय ना न्ही, आसा इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा जे एडिशनल जे तुमी कितें सांगता पळय तेंय आमी करता. आतां तुमकांय सपोज दिसता की आनी कितें एडिशनल कितें जावपाक जाय जाल्यार तेंय तुमी दिया, तेंय करुया. आमचें एकूच आसा की ताका पयलीं अरेस्ट करून आमकां दाखय, आमकां कांयच करपाचें ना, आमी कांय भायल्यान वता, आमी थंय गेटी भायल्यान तुमी सांगा अरेस्ट केलो आमकां इन्फॉर्मेशन कळ्ळें मिडियाचेर सुद्दां अरेस्ट केला काय आमी हांवें सुद्दां ना, आमकां तुमी इंटरव्यू जावपाचें ना आमच्या हातून, फक्त आमचें कितें आसा जें कोणी अशें कार्य केलां पळय ताका तुमचे कडेन अशें मात्तूय भंय उरपाक जाय, कशें भंय म्हणल्यार एफआयआर हीच भंय न्ही, एफआयआर रजिस्टर कोणाचेर जावं म्हणजे हेज्यानी वयल्यानी भंय कितें आसा कायदो जो तुम्ही पळयतात GNH.